फ्री सर्मन प्रेझेंटेशन गुरु नाटकात ग्लोबल गोंयचो आवाज. आदी वततालें परमळाचें एक फूल दोयें, ताचें निर्मळपण पिसडून फूल तें करून सोडलां मेयें. गोंयकारां न्हिदलाय तर उठ, तें फूल नितळ करूंक येता तुवें. तें फूल तुजें म्हजें सोबीत तीन पांट्याचें भांगाराचें गोंयें. उदेतीचे नोकेत सोजमोन लोक ताका वाकाणटाले. गोंय वचलो दुसरो स्वर्ग ना म्हूण जायते ट्युरिस्ट येताले. गोंयचे क्रेस्कायेचो फायदो घेवन दादोशी जावन घरां येताले. आतां नीज गोंयकार परकेपण भोगतात, काडचे पडटात व्हडवडे. आदल्या पोरी तें गोंय उरोंक ना, गोंयकार आमी दुखोले. आसा गोंयकार मनान आमी सारकेच उदार. केदीस फाटी उरोंक नात, गोरजे वतांक करूंक आदार. गोंयकार संवसाराक पडल्यात, बरो करूंक आपलो फुडार. कश करून दुडू जोडून गोंया बोंगले बांदून मेळटयलां गोवा शार. कोंकणी मायभास आनीक तियात्र गोंयकारांची परंपरा. तेंच जावन आसा आमचें व्हड दायज, शिपडाय तूं आसलेल्या तेरा. जल्माची तुजे गोवा मायक फाट करिना काय गोंयकारा. गोंयची माती आनीक शितळ वारें पेंगूंक रावता मोतींदोरा. गोवा माय देशाचें आसा, पुट्टू येतेल्यो म्हणगारा. आमची कोंकणी रातल्या माद्री माद्रीनी तियात्रिस्तांनी. कोंकणी बरोयना राणी मुजगांनी तशीच कोंकणी मोग्यांनी. कोंकणीक तेंको दिला परदेसांतल्या गोंयकारांनी. तांणी दिल्ल्या आदारांत याद पावले ते गल्फांनी वेस्ट कॅनडा शारांनी. सोगोड गोंयकार एकठांय येवन एक व्हडणीच्यो करुया. फुडें सरोन वयतें गोंयकारपण संवसाराक फांकारुया. गोवा मायकाडे कापड नेसल्या तिचें दूख आमी पयस करुया.
पुर्वजांनी आमकां दिल्लें दायज भुरग्यां पासत सांबाळया विवा कोंकणी विवा गोंयकार एकाच ताळ्यान म्हणुया कोंकणी मायभाशेचो बावटो वयर उबारून दवरुया